Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Valeran Kutino here. Welcome to my vlogs. आणि तुम कशे आहे सगळी मुगे सगळे गोंयकार भाव भयणां अँड ऑल माय इंडियन्स ब्रदर्स अँड सिस्टर्स कशे आहे तुम सगळी. आता मुगे काम काबा आला आणि आता हा क्रॅनफर्ड ऑन्सलो आतां घरा वयता. काम काबार म्हणटा जिवा बरें दिसता सारकें न्हू. हां ना जाल्यार मातशें हें जाता आतां क्रॉसींग करता सिग्नलाचें. हय काम काबार म्हणटा सारकें वय सरकार आहाय अशें दिसताय सारकें चोवपाक. कित्याक कामां आहाय तेन्ना मातशें हें आसता न्हू. चोय आतां कितें आसता आमी आतां केन्ना इस्कुला वयताय इस्कुला वयता तेन्ना आमी रावताय केन्ना आमगे त्यो 8 पिरियड काबार जातल्यो आनी आमकां घरा वचपा टायम मेळटलो. घरा वचून आमी ट्युशना नाल्यार अशें करून खंय खेळोंक वयतले अशें करून रावतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसता ते मेमरीज, वन ऑफ द गूड मेमरीज. तशें करून ही एक मेमरी. आतां कामां आहाय आतां आमी 8 वरां काम ती आतां चोय आतां इस्कुलाचे आमचे 8 पिरियड्यो आनी कामाचे आमचे 8 वरां. कांय डिफरन्स अशें ना एक्चुली पळोवपाक गेलें जाल्यार. कळ्ळें न्हू. सगळें सेम आहा तें थिंगा कनेक्टेड आहा ओके. सो आतां हांव वयता घरा. आतां हें पळय तुम दिसतलें राव तुमकां दाखयता आमचे UK पळय हे UK आमचे. आमचे UK हें पळय सगळें. सो तुम म्हाका सांगचें. आनी गायज हांव मातशें यूट्यूब चॅनलाचेर मातशें न्यू आहा. सो हांवूय एक चिंता कितें एक बरें एक व्लॉग्स हाडपा बरें एंटरटेनमेंट हाडपा तुमकां लागून. पूण तेका लागून म्हाका एक जाय बरें आमचें क्रावड. आतां तुमी एक तियात्रा वयताय तियात्रा समज तुमचे बरें एक 10 जाण बसोन आहाय तर तियात्र अशें दिसपाना कितलोय बरो आसा तो तियात्र सारकें न्हू. एक कितलेंय बरें एक्टर आसूं कितेंय बरें आसूं तो तियात्र अशें दिसपाना. तशें करून ह्या म्हज्या ब्लॉगानूय हांव अंडरस्टँड जाता की लायक हांव बिलीव करता की म्हाका हिंग क्रावड जावो एक म्हगेली एक लायफा स्टोरी शेअर करपा एक सगळे एक फ्रेंड सर्कलच जाय म्हाका हिंगा. सो प्लीज हांव अंडरस्टँड जाता तुमी म्हाजो विडियो जायत तितू चोयतली आनी लायक करतली शेअर करतली आनी सबस्क्रायबूय करतली. मेन म्हाका तुमचें तेंको जावो सबस्क्रायब करपा म्हगे चॅनला कित्याक म्हाका मेन म्हणल्यार सबस्क्रायबर जाय. थँक्यू गायज. हांव आशेन रावता तुमी म्हाका हितून हेल्प करतली म्हूण. कळ्ळें. तुमी म्हणटली हांव राती कित्याक व्लॉग करता काय म्हूण. हय हांव राती मातसो व्लॉग करता आनी मातशें तुमकां पासेस काडपा पडटलें कित्याक ह्या मोबायला म्हगे इतली बरी कनेक्टिविटी ना. म्हगे दुसऱ्या मोबायला वयल्यान हांव हें करतलो. सो मातशें गायज म्हाका मातशें हेल्प कराय. मातशें एक फॅन बेज वाडोवपा म्हगेलो. मातशें जाता तितू चॅनला म्हगे लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायबूय कराय. थँक्यू गायज. मोग आसूं दी.